बाबाची, पुताची आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बाबाच्या बाबा भयणीनो, आयज नोव्यान आमी समोर उपता घेवन कुर्साकचे परबेक तयारी करूं. आनी आयज हे नोव्यान आमी कितें भाशेन भेटयता सगल्या संवसाराच्या फुडाऱ्यां खातीर. सगळे संवसाराचे फुडारी एकठांय येवन एका मोनान ताणें वावरूंक आनी जाता ते भाशेन ह्या वायरसा आड ताणें झुजून हो वायरस ह्या संवसारांतलो नपयत करूंक ताणें आपलो आदार सहकार दिवंक आमी मागुया. तर आमच्या संवसाराच्या सरकारांनी फुडाऱ्यांनी फुडें सरून हो वावर नेटान फुडें व्हरूंक आनी पॉलिटिक्स सगळें कुशीन धरून बऱ्या मोनान ताणें वावरूंक तांकां आत्म्याची कृपा आनी शक्ती मागुया. तशेंच आमच्या गोंयच्या सरकारान सगळे जाणवायेन आनी थिरायेन हो वावर करूंक आनी आमचे गोंयचे पोरजेक ताणें ह्या वायरसांतलो राखूंक आनी सांबाळूंक आनी आमी आमचो सगळो आदार सहकार आमच्या सरकाराक दिवंक हें ताणें मागुया. तशेंच सगळ्या सायंटिस्ट आनी डॉक्टरां पासत मागुया ताणें वायरसाक वॅक्सीन सोदून काडूंक आनी जाता ते भाशेन हो वायरस ह्या संवसारांतलो नपयत करूंक. तर ही सगळीं चिंतना मनान दवरतना आयज आमी आमचे वेस्पर्स करता. तर फावो ते मनान वांटून घेवचे खातीर ताच्या मनान आमी आतां स्तोत्रां गायतल्या. आमी आमचें काळीज मन एक करुया. ह्या स्तोत्रांनी आमी वांटून घेवया आनी आमची काळजां मनां देवाक उबारुया. पयलें स्तोत्र. Sorvesporacia mana, Noveni Cruzurkaya, Amci Katiro Soria, Ani Kurunda Koinya, Sorvesporacia mana, Santos Anikit Gaita, Sorvesporacia mana, Santos Anikit Gaita, Podvidat Bodhispavlja, Patrojlianka Sorbo, Soglia Potsangda Koini, Podvijapiamo Kaci, Sorvesporacia mana, Santos Anikit Gaita, Sorvesporacia mana, Santos
दुसरें स्तोत्र. Sobrescorar bacana, sogliamo cielo, ne vagayon cora. Lasari, sobrescorar bacana, sogliamo cielo, ne vagayon cora. Sobresporaci se vagora, anodataci bokti cora. Surgita gaun gaun bito sora, santo saniya deva bhukta. Alleluia, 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 alleluia. Lasari, salve sporar bacana, sogliamo ciano, ne vagayon cora. Lasari, salve sporar bacana, sogliamo ciano, ne vagayon cora. Salve sporanto, e losna, Toco babuy to samarna, Visvasarya gloria tuta chimoka, Alma somestan to geurauta. Alleluia, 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 alleluia. तिसरें गीत. Bapa's mój mi, por kora. Bapa's mój mi, por kora. Jesus omi, Jesus omi. Deva Jesu in corestace, Tori deva vor victor, Jesu morai da coilina. Apnagnikud kali korun, Sakra cherutane getri, Unchavori zagosalo. Bapa's mój mi, por kora. Bapa's mój mi, por kora. Jesus ami, Jesus ami. प्रार्थूया. सासणांच्या देवा, आमच्या मोगाळ बापा, पवित्र स्नानाच्या नव्या जल्मा वरवीं सर्गींचें जिवीत तुवें आमकां दिलें आनी तुज्या मुखार आमकां प्रमाणीक करून अमूर जीण सोडूंक आमकां तांक दिली. तुज्या आदारान आतां सोपून मोहिमेक आमी पावोशें कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोंपे आनी पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. Amen. दोमदूताच्या इतिहासा वेलें वाचप. सिरिया आनी सिलिसिया तावन पावलो देर्बेक आनी उपरांत लिस्त्रा गेलो. थंय तिमोत नांवाचो एक शीस आसलो. ताची आवय भावार्थाक वेंग मारलेली जिदेव बायल आसली, पूण ताचो बापूय ग्रीक. लिस्त्रेन आनी इकोनेन भावार्थी बाबोयन ताचें बरें उलयताली. पावलून ताका आपणा बरोबर व्हरूंक येवजिलें. थंय जियेतोल्या जिदेवा पासत तांणी ताची सुनोत केली, कित्याक ताचो बापूय ग्रीक म्हूण सगळीं जाणां आसलीं. शारान शार भोंवतना जेरुसाल्याक दोमदूतांनी आनी जाणट्यांनी थाराव घेतलेले
तांची खबर तांणी तांकां दिली आनी ते पाळूंक जाय म्हूण सांगलें. हे भाशेन पवित्र सभा अदीक आनी अदीक भावार्थान मजबूत जाल्यो आनी दिसान दीस तांची संख्या वाडोन गेली. देवाचें उतर आजयेक परगट करूंक पवित्र आत्म्यान ताका आडवारलें देखून ते फ्रिजिया आनी गालेसिया प्रांतांनी भोंवले. मिसियेचे शिमेर पावले तेन्ना ती उतरून येदनीत वचूंक तांणी चिंतलें. पूण जेजूच्या आत्म्यान अशें करूंक तांकां मना केलें. म्हणटच मिसियेंतल्यान भोंवून ते त्रोसाक गेले आनी एके रातीक पावलोक एक दर्शन मेळ्ळें. मासिदोनियेचो एक मनीस थंय उबो आसलो ताका दिश्टी पडलो. तो ताचे लागीं अशें मागतालो, मासिदोनियेक येवन आमकां आदार दी. हें दर्शन पळयल्या उपरांत रोखडेच मासिदोनियेक वचूंक आमी बंदोबस्त केली, कारण तांकां शुभ वर्तमान परगटूंक देव आमकां आपयता म्हूण आमकां ठावें जालें. देवाचें उतरें. देवाचे व्हड उपकार. सभा सगळे प्रितुमी सर्वेस्पराक ताल्यो पेट आनंदान म्हणया. सगळे प्रितुमी सर्वेस्पराक ताल्यो पेट आनंदान. सर्वेस्पराची सेवा करात, आनंदान ताची भक्ती करात, संगीतां गावन भितर सरात, संतोषान येयात देवा मुखार. जबा सगळे प्रितुमी सर्वेस्पराक ताल्यो पेट आनंदान. सर्वेस्पर आमचो एकलोच रोचनार, तो आमचो बापूय, तो सांबाळणार. विस्वासान येयात ताचे मुखार, आमा सोमेस्तां तो घेवंक रावता. जबाब सगळे प्रितुमी सर्वेस्पराक ताल्यो पेट आनंदान. तो गोवली आमी ताच्यो शेल्यो मैपासान चोरून सांबाळलोल्यो. ताचे मुखार या तो आमचो देव, आमी ताचो लोक, ताची परसा. जबाब सगळे प्रितुमी सर्वेस्पराक ताल्यो पेट आनंदान. आमचो सर्वेस्पर कितलो बरो, ताचो माये मोग सासणाक उरतो. ताच्या उतराचेर विस्वास आमचो, पिनकेचे पिनकेन तो विस्वाशी. जबाब सगळे प्रितुमी सर्वेस्पराक ताल्यो पेट आनंदान. उद्गार Soy Salvespora, soy Salvespora, soy Salvespora. Soy Salvespora, soy Salvespora, soy Salvespora. क्रिस्ता बरोबर तुमी पुनर्जीवन जाल्यान म्हणटोच सर्गींच्या वस्तूंचेर जावं दी तुमचे ओत्रे. तुवें स्वर्गात क्रिस्त देवाच्या उजव्या हाताक बसलेलो आसा. Soy Salvespora, soy Salvespora, soy Salvespora. Soy Salvespora, soy Salvespora, soy Salvespora. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जेव्हा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोबया. जेजून आपल्या सिसांक म्हणलें, संवसार तुमकां जोडटा जाल्यार तुमकां जोडचे आदीं तो म्हाका जोडला म्हूण जाणूं जायात. तुमी संवसाराचे न्हय, आनी हांवें तुमकां संवसारांतले विचून काडल्या देखून संवसार तुमकां जोडटा. चाकूर आपल्या दोनया परस व्हड न्हय, अशें हांवें तुमकां सांगलां म्हूण उगडास दवरात. ताणें म्हाका दुमाळो दिला जाल्यार ती तुमकांय दुमाळो दितली. ताणें म्हजें उतर सांबाळना जाल्यार तुमचेंय सांबाळटली. पूण ह्या सगळ्या म्हजे पासत ती तुमकां करतली, कित्याक जाणें म्हाका पाठयला ताका ती वळखनात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें
वगाले तुका क्रिस्ता प्रितीच्या बाबा भयणू, आमी 9 दिसाची ही भावार्थाची यात्रा केल्या. आयज आमचे वेस्पर्स, फाल्यां आमी बागेवन क्रिस्ताची परब समोर उक्तांव. आनी ह्या दिसांनी आमी वेगवेगळ्या विशयांचेर नियाळ केला, अदीक करून संस्कारांचेर. आयज ह्या नोयनांत आमी नियाळ करतले आमच्या स्वर्गींचे आवयचेर. आमची स्वर्गींची आवय, आमची माय, देव माता, जी आमच्या बरोबर आसा, आमच्या सांगाताक आसा ह्या संकश्टांच्या वेळार. म्हज्या बाबरीनो, ह्या कोरोना व्हायरसान जायतें वायट आमचेर हाडलां तें आमी पळयता. ह्या संवसाराचें रूपच बदल्लां. लाखांनी लोक मरून गेलो, लाखांनी लोक पिडीन आसात, आनी जायतो लोक कोश काडटा, संकश्टान आसात, घोराबे दुकान आसात, व्हडले संस्थात. सगळो संवसार आत्तो आसा तो पत्तो जाल्लो आसा, आनी पिडा दिसान दीस वाडत आसा. ही मारेकात पिडा आमकां भिरांत हाडटा. आमी भियोन आसा. आमचो सरकार जायतो वावुरता, जाता ते उपाय घेवपाक, हो व्हायरस सोंपोवंक, काबार करूंक, तो थांबोवंक जायते निर्णय घेता आमचो सरकार ह्या व्हायरसाचे आड झुजपाक. आनी आमी जाता ते भाशेन तांकां तेंको दिता, सहकार दिता. आमचे डॉक्टर्स आनी सायंटिस्ट वावुरतात वॅक्सीन सोदून काडूंक, ह्या व्हायरसाचे आड झुजूंक, हो व्हायरस सोंपोवंक, तो थांबोवंक. जी कोण पिडीन आसात तांकां परतून भलायकी मेळूंक ह्या वॅक्सिनाची आमकां गरज आसा. आनी सगळीं आपलें ध्यान, मन, गिन्यान, बूद, जाणवाय वापरतात हें सोदून काडूंक. म्हजे बाबू न्हू, असल्या वेळार आमच्या जिवितांत निराशीपण येता. हें आमचे सरभोंवती कितें घडटा तें पळोवन. आयच्या वाचपांनी आमी कितें पळयता? देवदूत गांव गांवांनी वेतात, शार शारांनी वेतात जेजूची बरी खबर परगटूंक. कित्याक जेजूचो भावार्थ सगळ्या मनशांक परगटूंक जाय. जेजूची खबर, बरी खबर सगळ्यांक दिवंक जाय. आनी अशें करतना जायत्या जाग्यांचेर ते वेतात आनी थंयसर लोक तांकां स्विकारता, मानून घेतात. पूण जायतीं जाण तांकां येवकार दिनात, तांकां अपमान करतात, तांकां मारतात, पिडापी दितात, शारांतले गांवांतले भायर घालतात. आनी ह्या खातीर ते भोंवत आसात एका जाग्यार दुसऱ्या जाग्यार. आयच्या वाचपान जशें आमी आयकलां, एका जाग्यार दुसऱ्या जाग्यार वेतात. तांचे बरोबर आयज तिमोथाक ते व्हरतात, तोय तांच्या जोम्यान भितर सरता. आनी हो वावर करतना असली पिडापीड सोसूंक, असले कोश्ट सोसूंक, असल्यो आडकोड्यो फुडो करूंक जिवितांत निराशीपण येतलेंच आसलें. पूण ना, देवदूत निराशी जायनात. पूण जाय जाल्यार तांच्या जिवितांत बोरवांसो आसा, पिडापीड आसा, दूख आसा, कोश्ट आसा, पूण निराशीपण ना, बोरवांसो आसा. देर इज होप. आनी तांचो बोरवांसो म्हळ्यार तोच जेजू. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू म्हणटा, ताणें म्हाका पिडापीड दिला जाल्यार ती तुमकांय पिडापीड दितली. ताणें म्हाकाय नाकारला जाल्यार ते तुमकांय नाकारतले. पूण भियेनाका, हांव तुमच्या सांगाताक आसा. संवसार सोरो पर्यान हांव तुमच्या सांगाताक आसा. आनी सीस खऱ्यांनीच उमेदीन उर्बेन वावर करताले, कित्याक पवित्र आत्मेचें देणें तांचे सोबीं आसलें. ही जेजूची उतरां तांकां उर्बा दिता, नेट दिता, धीर दिता. आनी ह्या खातीर ह्या दुखांतल्यान उतरून जेजूक सगळ्या मनशांक परगटूंक आनी सगळ्या मनशाची मोगान सेवा चाकरी करूंक वावरतात.
म्हज्या भाव भयणीनो, असो हांव म्हणटालो ह्या व्हायरसाक लागून जायते दूख आमचे सोर भोंवती आनी दुबावेरीत निराशीपण येताच. पूण सांगलां ते भाशेन मारिया आमचो बोरमासो. ती जावन आसा देवाचें व्हडलें देणें आमकां. देवान तिका विचून काडली आपल्या पुताची आवय जावंक. जेन्ना देवान पयलें की संवसारान पातक वाडत आसा, देवाची येवजण जाली की देव खूद संवसारांत येतलो मनशाचें तारण करून, मनशाची सोडवण करून, पूण एका मनशाच्या रुपान. आनी ह्या खातीर मनीस कसो जल्मूंक एके आवयची ताका गरज पडली, एका कुसव्याची ताका गरज पडली. मारयेक तो विचून काडटा आनी तिचो कुसवो पबीत करता. मारिया एक सादी ओस्तोरी, भावार्थाची ओस्तोरी. आनी आमी पळयता मारयेन सदांच देवाची खुशी केली. जायती वस्तू तिका समजनासल्यो, जायते फावटी भिरांत आयली, दुबाव आयली, हें कशें जातलें. आनी ती विचारता देवाक, हें कशें घडोवंक शकता. आनी देव तिका आस्वासन दिता, भियेनाका, हांव तुज्या सांगाताक आसा, पवित्र आत्मो तुजे सवें आसा. आनी मारिया हें उतर मानून घेता, तिचें जिवीत बोरमाशान भरता. ही आसा हांव देवाची चाकून, जावं तुजे उतरा प्रमाणे म्हजें सगळें घडून येवं. फुडें ती म्हणटा, म्हजो आत्मो सर्वस्पाक वाकाणटा, कित्याक ताणें ल्हानवीक चाकोनीची टीश घाली. हांव एक ल्हानवीक चाकून, सादी ओस्तोरी, पूण देव म्हज्या सांगाताक आसा, म्हाका कसलीच भिरांत ना, म्हज्या मनान कसलेच दुबाव ना. ती आपल्या जिविताचें समर्पण देवाक करता. म्हजे भाव भयणीं, आयज आमी म्हणटा मारिया आमची आवय, जेजून तिका आमची आवय केल्या. त्या खुर्सा म्हणीत जेजून जुआंवाक म्हणलें, ही आसा तुजी आवय, आनी ते घडयेतान तिका आमची आवय केली, आख्ख्या मनशा कुळाची आवय केली. आयज म्हजे भाव भयणो, आमकां खुशालकाय, कित्याक आमच्या सांगाताक आमची सायबी माय आसा. शी इज अ व्हेरी पावरफूल इंटरसेसर. ती आमचे पासत मागता, ती आमचे पासत विनोदी करता, ती आमचे पासत देवा मुखार प्रार्थना उबारीत आसा. ह्या खातीर आमकां बोरमासो आसा की आमची स्वर्गीची आवय आमच्या सांगाताक आसा. ती आमकां आपल्या गोपान घेता आनी आमची राखण करता. जेजून तिका आमची राणी केल्या, स्वर्गा संवसाराची राणी. आनी एक बरी राणी कितें करता जायत, एक बरी राणी आपल्या पोरचेची राखण करता, आपल्या पोरचेचो सांबाळ करता, आपल्या पोरचेक वाटायता, सुरक्षीतपणेन सांबाळटा आनी आपल्या पोरचेची सेवा चाकरी करता. असली आमची स्वर्गीची आवय, आमची राणी, जी आमकां राखता, सांबाळटा, सुरक्षीतपणेन दवरता आनी ती सदांच आमची सेवेक आसा. आमचे पासत ती देवा लागीं प्रार्थना करीत आसा. म्हज्या भाव भयणो, आमकां सायबिणीचो व्हडलो मोग आसा. आनी ह्या खातीर आमच्या गोंयांत आमी पळयता कितलीं तिची देवसां आमी करता, आमी तिची भक्ती करता. दिसपट्टी आमच्या घरांत आमी तियेस करता, मागणें करता. आमी घरांनी सायबिणीची भेट काडटा. दोन तरेची नोवेनां आमी करता. पेर सुकूर सायबिणीचें नोवेन, बालांकीन सायबिणीचें नोवेन. तशेंच तिच्या मानाक जायत्यो फिरगोज्यो भेटयल्ल्यो आसात. आनी ह्या फिरगोजांनी नोवेनाच्या मिसांनी आमी वांटो घेवन तिचें भक्तीपण आमी करता. तर आमचो मोग आमी तिचे समेत दाखयता जायते भासांनी. आनी हें भक्तीपण आमकां जाय, गरजेचें. पूण म्हजे भाव भयणो, आयज तीच आवय आमचे लागीं कितें मागता जायत. आमी तिचेंच भक्तीपण केल्यार पुरो काय, और आमी तिचे वरवीं तिच्या पुता सगळें पावता. आयज मारिया आमकां आपल्या पुताक बोट दाखोवन म्हणटा, तो सांगीन तें तुमी करात. जायते फावटी आमी फकत सायबिणीचें देवस्पण करता, गरजेचें. पूण जेजू जायते फावटी आमच्या जिवितांत ना, हो तो कुणशाक पडलेलो आसा. आनी कोणें मारयेक जायते फावटी दूख भोगता हें पळोवन की लोक म्हजी पुजा करता आनी म्हज्या पुताक विसरल्यात. आयज म्हजे बाबा जरी तर आमी आमचे सर्गीची आवयक खऱ्यो मान दिवंक सोदता, तिचे खरी भक्ती आमी करूंक सोदता जाल्यार ती सांगता तें आमी करूंक जाय. तो सांगीन तें तुमी करात.
जेजूक आमच्या जिवितांत पयल्यान वयलो जागो दिवया. जेजूचें उतर आमच्या जिवितांत आमी पाडुया. जेजूची शिकवण आमच्या जिवितांत वेव्हारांत घालुया. आनी तेन्ना आमी सायबिणीचें खरी भक्तीपण करून पावतले. तिका व्हडली खुशालकाय भोगतली की आमी तिच्या पुताच्या उतरा प्रमाणे चलता देखून. दुसरे सुवातेर आमी तिचें जिवीत आपणावपाची गरज आसा. सावी माय शेगुणांनी भरलेली आनी तिच्या जिवितांत जायते बरे गूण आमी पळयता. ल्हानबिकायची वस्तरी, सेवे चाकरीची वस्तरी, दुसऱ्याचो हुस्को तिच्या काळजान आसलो, दुसऱ्या पासत ती वावुरताली, दुसऱ्या पासत ती मागताली. पवित्र पुस्तकान आमकां असल्यो घडण्यो मेवता जंय मारिया सदांच आसा दुसऱ्याच्या आदाराक आनी सेवेक. खाना गांवांत ती अकोल न्हवऱ्याक ती पावता, तांचे पासत आपल्या पुता लागीं विनोदी करता. आनी हे भाशेन मोगुचे बाबणू मारिया सदांच आसली सेवा चाकरी करून. जाल्यार आयज हो तिचो गूण आमी आपणावपाची गरज आसा. कितलो लोक दुयेंत आसा, पिडीन आसा, कितलो लोक कोश काडटा, वळवळे काडटा, कितल्या लोकांक जेवणाची आनी दुसऱ्याची गरज. आयज असल्या मनशांची, असल्या आमच्या भावा भयणांची गरजेक आनी आकांताक सांपडलेल्यांची सेवा चाकरी करून गरजेची. ही आसा देवाची चाकरी. जावं तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें सगळें घडोवन घेवंक. आयज हें तिचें मागणें आमचें करूंक जाय की आमी आसा तुजे सेवे चाकरी. मोगशे बाबणू आयज आमी मारयेक व्हडलो मान दिता, व्हडलो दर्जो दिता जाल्यार तुवाबरीत ती चल्ली ती वाट आमी चलपाची गरज आसा. ह्या संकश्टाच्या वेळार, ह्या दुखाच्या वेळार तिका आमच्या सांगाताक घेवया. आनी ह्या खातीर ह्या दिसांनी आमी घरांत तेस करीत आसा, आनिकूय करुया. तेसाचें मागणें आनी सायबिमायेचें भक्तीपण आमच्या जिवितांत वाडुया. पूण तेच बरोबर आमी देवाची उतर विसरूंक फावना. तिणें हें देवाची उतर आपल्या जिवितांत सदांच पाळली आनी देवाची खुशी तिणें सदांच केली. जाल्यार आयज आमी मारयेक खुशाल करूंक जाता जेन्ना हें देवाची उतर आमच्या जिवितांत पाळटा आनी बरीं मनशां आमी जाता. घरांत आमी बरीं मनशां जाता, आमच्या समुदायांत आमी बरीं मनशां जाता. आमी तयार आसा तिचें जिवीत आपणावन दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करूं. आयज मोगचे बाबणू हेंच देणें आमकां मागुया. आमचो घरा भोंवतीच्या हातांत घालुया. जसो हांव म्हणटालो, शी इज अ व्हेरी पावरफूल इंटरसेसर. ती आमचे पासून मागता आनी आमी ह्या खातीर तिका फुडें घालुया. तेसाचें मागणें जावन आसा एक व्हडल्यांतलें व्हडलें हातयार, एक बोलवंत हातयार. इज अ व्हेरी पावरफूल प्रेयर. एक सादें मागणें तें. आनी हें तेसाचें मागणें आमच्यान खंयच करूंक जाता. आमच्या घरांत करूंक जाता, आमच्या वावराच्या जाग्यार करूंक जाता, आमी चलतना भोंवतना करूंक जाता. म्हजे बाबणू मारयेक आमच्या सांगाताक घेवन चलुया, भोंवया. जेन्ना हो वायरस आसा आमी नकळो तो खंय आसा, पूण जर तर सायबिमाय आमच्या सांगाताक आसा जाल्यार आमकां कांयच वायट जावंक शकना. कित्याक देवान आमकां सगल्यांक तिच्या हातांत घातल्यात आनी ती आमकां सुरक्षीतपणेन सांबाळटा. आमी जर तर इतिहासान पळयता जाल्यार पवित्र सभेच्या इतिहासान मारिया जायत्या जाग्यांचेर दिश्टी पडली. गावदलूप, फातिमा, बालांकनी, लुड्स. आनी कित्याक दिश्टी पडटाली काय? कित्याक तिका आमचो मोग आसा. जेन्ना संवसारांत झूज पेट्टालें, गैर पेट्टालें, जायतें वायट येतालें, गरीबसाण वाडटाली, जायतो लोक मरतालो, पिडा येताली, जायत्या लोकांचो भावार्थ देवाचो उठ्ठालो, जायते जाण म्हणटाले देव ना, गॉड डज नॉट एक्जिस्ट. आनी असली जायते तरेची वायट शिकवण उत्पन्न जाताली. आनी जेन्ना अशें घडटालें संवसारांत तेन्ना सायबिमाय दिश्टी पडटाली आनी आपल्या भुरग्यांक आश्वासन दिताली की भियेनाका, हांव तुमच्या सांगाताक आसा. फकत एकूच तुमी करूंक जाय आनी तें म्हळ्यार तुमी भावार्थान मागूंक जाय. तुमचें जिवीत बदलूंक जाय, तुमचें जिवीत न्हवसरूंक जाय, तुमचें जिवीत देवाक मानता तसलें करूंक जाय. आनी जेन्ना तुमी अशें करता तेन्ना संवसारांत जें कितें वायट आयलां तें सगळें नपयत जातलें. कित्याक हांव आसा हांगासर तुमची राखण करपाक. मोगचे बाबू आतां सायबिमाय होच संदेश आमकां दिता. गडे ती आमकां दिश्टी पडना जशें ती त्या वेळार दिश्टी पडलेली, पूण ती आमच्या काळजां मनान आसा. आनी आयज होच संदेश दिवंक आमकां सोदता. भियेनाका, हांव तुमच्या सांगाताक आसा. फकत तें तेर्साचें कोण घे आनी तुजें मागणें चालू दवर. मोगचे बाबडो आयज अशेंच करुया आनी तिच्या लागीं मागुया, तिच्या लागीं विनोदी करुया. तिणें आमचे पासत मागूंक आनी ह्या वायरसांतली आमकां मेकळी करूंक, हो संवसार ह्या वायरसांतलो मुक्त करूंक
हो व्हायरस आनी ह्या संवसारांत उरोन आसा आनी जी कोण पिडीन आसात ती बेगीनूच बरी जावंक आमी खतखत्यान तिकाच फुडें घालून ह्या मिसांत मागून घेवया. म्हज्या भाव भयणीनो, आतां आमच्यो कांय गरजो आनी प्रार्थना आमच्या साबिमाये उदेशी जेजूच्या पांयाशी दवरुया. तिका फुडें घालून भावार्थान मागुया. तिणी आमचे पासत आपल्या भुरग्यां पासत मागणी करून विनोदी करून आमच्या धर्मीक फुडाऱ्या पासत मागुया. तांणी आपल्या उतरांनी नोयपण कोन्या वरवीं जेजूक सगल्यांक मोगान परगटूंक अदीक करून धर्माच्या व्हडपणा परस मनीसपणाचो धर्म पयलो पालूंक बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोळी आयकून घे. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी जाती कातीचो वेगळोचार वो धर्माचो वेगळोचार पयस धरून आनी आयच्या भिरांकूल परिस्थिती वेळार एकामेका सवे भावपणान आनी मोगान जिवंक बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोळी आयकून घे. आमच्या जिवितान आडकोडी येता तेन्ना आमी निराशी जायना जावं, पूण जेजूचेर बावार धरून आमचे कोश्ट जेजूक भेटूंक आनी ताच्याच बोलान फुडें पावल मारूंक आमकां पवित्र आत्म्याची जानवाय आनी कृपा बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोळी आयकून घे. आमकां सगल्यांक देवान वेगवेगळ्या गुणांनी आनी आशिर्वादान भरल्यात. ह्या गुणांचो आमी पूर्णपणी आनी बरे तरेन वापर करूंक आमच्या कोरन्या वरवीं आमी दुसऱ्यांक जेजू जावंक आमकां बापाचो आदार मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोळी आयकून घे. प्रार्थुया. भोव स्वर्गीचे बाबा, आमी आमची कांय मागणी प्रार्थना तुज्या फुड्यान दवरल्यात. तूं सदांच आमची मागणी आयकताय. तर ही आमची मागणी स्विकार कर आनी तुजो सुबाम आशिर्वाद आमचेर घाल. तुजे धवे अंकवार बारेकचे मागणी तूं सदांच आयकून घेताय. तर तुजी विनवणी आमचे खातीर मानून घे आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर समेस्तांचेर पाठय. हे मागणें करता हांव त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. कितें घालताय त्या उन्यां, कितें घालताय ती घालची. यादीक बाबाच्या हातांत कितें वेदीर दवरता. म्हजो मोवानीको, म्हजे काळीजानी मोग, म्हजो संतोषानी तूं सगळी म्हजी जीण घालता. म्हजो मोवानीको, म्हजे काळीजानी मोग, म्हजो संतोषानी तूं सगळी म्हजी जीण घालता. म्हज्या भाव भयणीनो, हें मोजें तुमचें बलिदान सोद परबेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान
आपल्या मनाक आनी मोडणीक आमच्या आनी अखिल पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तुझ्या कुटुंबाचें बलिदान दोळायन मानून घे. तुवें आमकां फावो केलें तीन देणी आमी ओगणाय ना जावच्याक, सासणाच्या सुखाक आमी सालोमती पावच्याक आमकां तुज्या भुरग्यांक सदांच राखून दवर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वार्ता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोद परवेदारान सासणांच्या देवा, सोर काळ आनी सोरताय आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून हे उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हरत्या दबाजन आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची प्रभू. जेन्ना कुसा वयर ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताचे परून येवनान आदल्या येवनाक सोपुनाय दिली. जेन्ना ताणें आमची सोडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातान ओपून दिलो तेन्ना आपूण कोरो यादनीक कोरी वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गींचे सोल दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार गोलान तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराची नांवीं येता ताका सोय. उंच सर्गी तुका सोय सोय. बाबा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरून सोसूंक वयच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचेय पासत समर्पूची. तेच बरी जेवण जातच ताणें काज घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची काज, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचेय बसत सोमेस मनशां बसत तें वारोव तेरें. हें म्हज्या उगडासा करात. बाबार्थाचो गुड पोरगो ठुया. सुम्याची सूप आमी मोडोकाता. आनी एकांशीतलें पियेता. तितले पापी तूं वैभवान आसूं. आमी तुजें मरण पुरगुता. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सगळींची काज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड रगत सेवतलो आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचे बागयोन बाबा, फिलिप नेरी आमचे गवणी बाबा आनी सगळे यादनिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवास धरून मेल्ल्या ते सगळ्या आमच्या भाव भयणींची ताकूद कर. तांकां तुजे इस्ताकोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे बोजडीत मुखामळ पडून फावो कर. हांगा एकठांय जाल्या नामा सोमेस्तांची एवळा दोया कर आमी मागता. केद भाशेन मागुया सगळ्या संवसाराच्या फुडाऱ्यां पासत आमच्या सरकारा पासत ताणें जाता तितले उपाय घेवंक ह्या
पिडेचेर झुजूंक आनी पिडा ह्या संवसारांतली नपयत करूंक. आनी आमी सगल्यांनी जाता ते भाशेन आमच्या सरकाराक, आमच्या डॉक्टरांक, नर्सींक आमचो आदार सहकार दिवन अंकवार मरे देवाची माई सांगाती तिच्या पोतीक बागेवन जुजेक, बागेवन दमदुताक, बागेवन जुजेवाजाक, बागेवन फ्रांसीस शावेराक, बागेवन कुर्साक आनी सर ताणी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोवली. तांचेय सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां पवकूर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोद परवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन म्हणून आतां आमी बाबार्थान बापाक उलो मारुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बगूस, आनी आमकां तारीक पडून दिवं नाकात, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकातांतली वाठाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळ्यार नास तूं आमकां जण एकल्याक म्हणटाय. तुमकां शांती दवरता, मदी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेचे भावार्थाचे तिश्कार आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक आमी मोगान शांती दिवया. देवाचे शिरे संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शिरे संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शिरे संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडेन रगत आमी शेवंक वेता. ती आमचे जोडटी आनी कास हाडिना जावंक, पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्याक आनी कुडीक भलायकी नको दिवं. ही देवाची शिडी संवसाराचेय पाप काडटली. ह्या शिडेच्या जेवणाक आमकां आपयल्या ते आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्याक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीत मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजान तूंच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोशिल्लो खर्चरून म्हाका कधीच निर्मू नाका. आमेन. Moshe Abovinu,
जशें अंकपार मारीन देवाक वाखाणी दिली, आमी आतां हें मारीचें तुस गीत गावया. देवाक आमचे दिनवास उपकार आठवया. Soak mosolves forar wakanta, mojatar kade vasobe morgota. Soak mosolves forar wakanta, mojatar kade vasobe morgota. Alelan veca konicie dishkari, soglio pinka makabagi monterio. Sobolistan makakiri wajapa, uvidzący soda suci taczera, apli bokli kotara gająco diu, pirkiem kakno doja da kojta, aplo bolistan turbarul sorvesmo, kalsamonan gurgotolia auleta. Urvedaran sodra voile shudika, narvi canto mai mogar voi kata, Ukelo lenda dos corta de reali, Esta zagar kavi kurun murtita, Ugras turun apladoya mogatsu, Israela kapla zakran malvita, Abraham nagitaciadu putam, Dilemu torbis vaši Diu salvata, Moj baba pakari puta karakmia, Andiata ali soda sodaka, Moj baba pakari puta karakmia, Andiata ali soda sodaka. Mosoak mosolves forak wakanta, mojatar kade vasobe morgota. Mosoak mosolves forak wakanta, mojatar kade vasobe morgota. प्रार्थूया. भोव मोगाळ बापा, दोळ्यान तुवें आमची सोडवण केली. तो दोळ्यान आमकां सदांच सांबाळ. तुज्या पुताच्या कोश्टा मरना वरवीं तुवें आमकां सोडयली. तशेंच ताच्या पुनर्जिवनपणाक लागून तुवें आमकां दिल्लो संतोश निरंतरी सांबाळ. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. बांबोलीच्या कुसामणी पवित्रित्वेक मागणी. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुवें मनशा कुळाची सोडवण करून कुर्साची वाट विचून काडली. तुज्या पुताक कुर्साचे वळवळे सोसूंक तुवें निर्मिलें आनी ताणें मनशाच्या तारुणा खातीर तें तुका मोगान उरपिलें. आमच्याय दिसपट्ट्या जिवितांतले कुरी सोसून घेवंक आनी मनीसकुळाचे सोडवणे खातीर तें उरपूंक तुजी कृपा आमकां दी. मोगळा जेजू, तुका कुर्सा रुपांत तूं सगल्यांक आपणाशी ओडून हाडटलोय म्हूण तुवें भासायलें. असो तूं ह्या बांबोलीच्या दोंगरार सगळ्या जिनसांच्या मनशांक ओडून हाडटाय. तुजें दर्शन घेवंक आयिल्ले आमकां शांतीन भर आनी सगळ्या मनशांक तांय मोगाळ कर. पवित्र आत्म्या जेजू क्रिस्तान तुका सायबणीचेर आनी आपल्या सिसांचेर पाठयलो. आयज ह्या दोंगरार सभा धर्माचे मनीस एकवटतात. तांची मनां उजवाडाय, काळजां मोगान पेटय, जेजूचे राज विस्ताराय आनी सोमेस मनशांक तुज्या राजान पावय. आमी उपकार मागता ते वेळार दर एकल्याक आमकां फावो कर. ओगीपणीन आमच्या गोडसा खातीर आतां आमी मागुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां मोगस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरे पिंपलेले सर्वे स्पोषिताय सावस्रामध्ये तू सुदो आणि सुदोय तुझो पूछ येसूस. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात आमेन. Unod Bapa kan Putra kani Pavitra Atmiak. आधी आता आणि सदा सदाकाळ आमेन. Service po tumche sobe asu. तुमचे सोबे असो. Nisod podvidar Diyo Bap आणि Put आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आणि तुमच्या कुटुंबाचेर आपलो भरपूर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताची शांतीन मोगान कुरपेन आनी कुशालकायेन जिवंक तुमकां सगल्यांक धाडटा. देवाचे बोध उपकार. Pagkasunog siya kamka.